आमकां सकाळीं 5:30 सावन सुमार कळ्ळें आनी 12 सुमार न्हिदपाक गेलो. 12 ते 5 हाजे भितर जाले. तुजे कितें व्हेला? एक टी वी व्हेला, कॅमेरा, एक मोबायल व्हेलो आनी एक 5-6 हजार पर्सन आशिल्ले. तेजे टोटल कॉस्ट कितले आसा? कॉस्ट अरावंड 90,000. आनी खंयच्या आयले भितर? हांगसान भितर ग्रिलान, ग्रिलांच्यान भितर आयले. ग्रील काडून तुम्ही घरांत आसले म्हणा? घरांत आसले आमी. ना आनी कितें हाडलेले तेंच्यांनी? तें कांय खबर आनी कांय ना. हें इतलें कितें आसा तें दोन फातर मेळ्ळे. दोन फातर आसा तें आसा.